नमस्कार येवकार गोंयांत चौफेर डेव्हलपमेंट प्रकल्प साकारले वता। लाखो आनी करोडो रुपया खर्च करून ह्या प्रोजेक्टांक आकर्षक असो आकार दिलो वता। आज आमी आसा दिवचल भागांतल्या बसस्थानक परिसरांत। समोर दिसण्याक येता ते म्हळ्यार ह्या दिवचल नव्यान पुनर्बांधणी केल्ल्या बसस्थानकाचें प्रवेशद्वार साकारप सुरू आसा, पूण ही पोकलीन मशिनाद्वारे हांगासर ड्रेन गटर नाला चक्क मातयेचो भराव घालून बुजयल्लो वता। ह्यो वच करपा खातीर प्रवेशद्वार केल्लें वता, पूण पावसाचें व्हांवून वतलें उदक हांगासरल्यान ओवरफ्लो जावन सरळ रस्त्यार पावतलें हाची तांकां भान लेगीत ना, किंवा हांगासर प्रॉपर सुपरविजन केल्लें आमच्या नदरेक येना। जरी गोंय सरकार नवनवीन उदरगतीचे टप्पे गांठत आयला, तरी पोरणे तशेंच सौंदर्यीकरण केलेली बेटां आनी आकर्शण निर्माणाधीन जाग्यांची निगा राखपाचें मेंटेनन्स करतना दिसण्याक येना। उदाहरण हें शिगम्याचें फामाद अशें प्रतीक जावन आशिल्लें घोडेमोडणीचें दर्शन घडोवपी पुतळे एकदम जीर्ण जावन मोडलेल्या अवस्थेंत सरकाराचो निश्काळजीपणा, बेपरवाही आनी अनादराचें दर्शन घडयता। करोडो रुपया खर्चून नवीन प्रकल्पा बरोबरूच जुने आनी जीर्ण जाल्ल्या वास्तूंची आवश्यक देखभाल करप तितलीच गरजेचें। तुमी पळयत रावात। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।